वेगळी कसली शिकवण घेऊन तुमच्या मोदें कोणी येत जाल्यार तांकां तुमचेशी घेवं नाकात आनी नोमान लेगून करूं नाकात. मोगाळ भावणानो, तुमकां तर खबरूच आसतलें की आमी गालेस्कराच्या चिड्डीचें शिकप करतात म्हणून. तर आतां पळोवया गालेस्कराच्या पयल्या आविसराचे 3रे आनी 4थे वळी. आमच्या देव बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. आनी देव बापाचे कुशे प्रमाणे आतांच्या नुस्त्या काळांतली आमकां निवाडच्या खातीर आमच्या पातका पासत आपलीच भेट केली. मोगाळ बाबळांनो, पावलीचे चिटीन तुमकां कृपा आसुनी अशें पावलून म्हटलेलें आसा. ही पद्दत इब्रू लोकांची दुसऱ्याक येवकार दिवच्या पासत उपेगांत हाडलेलीं उतरां जावन आसात. म्हणजे ही उतरां इब्रू लोक उपेगांत हाडटाले. तर तुमकां शांती आसूं ही पद्दत जुदेव लोकांची जावन आसा. दुसऱ्याक येवकार दिवच्या पासत ते तुमकां शांती आसूं अशें म्हणटाले. पावलून ह्यो दोनूय पद्दती एकठांय केल्ल्यो आसात आनी तातूंत एक गजाल आमकां शिकूंक मेळटा, ती म्हणजे देव बापा कडल्यान शांतीचो अनुभव घेवच्या पयलीं देवाच्या कृपेचो अनुभव घेवंक जाय. हें म्हत्वाचें जावन आसा. मोगाळ भावणानो, क्रिस्ताच्या नांवान ज्या सुंदर उतरांनी पावलून येवकार दिलो त्या क्रिस्ता विशीं तो ह्या वळीन कितें म्हणटा तें पळयात. देव बापाचे कुशे प्रमाणे आतांच्या नुस्त्या काळांतली आमकां निवाडच्या खातीर आमच्या पातकां पासत आपलीच भेट केली. ही उतरां खूब सोबीत अशीं जावन आसात आनी ह्या उतरां संबंदी उलोवच्याक म्हज्या लागीं आनीक दुसरीं उतरां ना. तुमच्या आनी म्हज्या पातकां पासत दोनया जेजून आपणाचो जीव दिलो. सर्ग आनी संवसार उत्पन्न करणारो देव मनीस जावन संवसारान येवन मनशाच्या पातका पासत मरता. तर आमी ताका कसल्या उतरांनी मान दिवंक शकतात? वायट तरेच्या पातकान भरलेल्या संवसारांत तो आयलो. पातका पासून आमची सुटका जावची म्हणून तो ह्या खुर्साचेर मेलो. ताणें आमचे गुन्यांव आपणाचेर घेतले. ताणें जो आमचो मोग केलो तो येवजूंक जायना तितलो जावन आसा. ताणें आयज आमकां जिवीत दिलें. ताच्या मरणान आमकां हें सासणाचें जिवीत आयज मेवलें. सगळे तरेचें सूख शांती ताणें आमकां दिली. सगळ्यांहून म्हत्वाची गजाल म्हणजे ताणें आमच्या पातकां पासत आपणाकूच दिलो. जर ताणें आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक नासलें तर आमकां पातका पासून सुटका मेळची नासली. तर ह्या संवसारांत आसलेलीं सुखां कित्याक उपकारतालीं? तांचें मोल कित्याकूच उपकारना. आमकां जर सगळीं सुखां आसलीं आनी आमचें थारण जावंक ना तर आमची आसलेलीं सुखां कित्याकूच उपकारना तसलीं जावन आसता. मोगाळ भाव भयणानो, मरणा उपरांत आमकां नरकूच फावो जातलो. कित्याक आमी आजुनूय देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक ना देखून. जर आमकां सासणाचें जिवीत जाय आनी सासणाच्या सासणाक दोनया जेजू क्रिस्ताशी वचून रावूंक जाय तर
आमी देवाची खोशी करूंक जाय. पूण क्रिस्तान आमच्या पसत आपणाचो जीव दिलो आनी आयज आमकां सगळ्यांक ताणें पातका पासून सुटका फावो केली आनी देवाच्या क्रोधा पासून आयज आमचो सांबाळ जालो. पावलो हेंच सांगता की दोनी जेजू आमकां ह्या वायट संवसारांतल्यान सुटका दिवचे पसत आयलो आनी जेन्ना ताणें खुर्साचेर मरण सोंसलें तेन्नाच सैतान हारवलो. ताणें सैतानाक पांयां तळा मूस दिलो, कारण जेजूचेर बावर्त दवरणाऱ्यांक सैतानाच्या चोपक्यांतल्यान सुटका मेवची. मोगाळ बावडानो, जेजू क्रिस्ताचेर बावर्त दवरलो तर आमकां सासणाच्या मरणांतल्यान सुटका मेळटा आनी सैतानाच्या सगळ्या वायट कामाचेर आमी जैत व्हरूंक शकतात. आयज संवसारांत आसलेले गाडयेपण, बेबदिकाय, दुश्टपण, सगळे तरेची पातकां हाजेर आमकां जैत मेवतलें. पावलो मुखार म्हणटा, देवाचे कुचे प्रमाणे जेजून आपणाचीच भेट केली. दोन जेजून आमकां सुमोती वरवीं न्हय तर देवाचे खुशे प्रमाणे पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सुटका फावो केली. तो आमकां सगळ्या पातका पासून शुद्ध आनी नितळ करता. आमची पातका पासून सुटका जाल्या उपरांत परत आमी पातक करचें न्हय अशी ताजी खुशी जावन आसा. गालिस्कारांक चीट 1 आनी 5 ओळ. ताका मोहिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. पावलो ह्या सुवातेर देवाक मोहिमा दिता. इश्टानो, तुमी केन्ना दोनया देवाक मोहिमा दिल्ली आसा? तुमी ताजी केन्ना तरी स्तुती करतात? ताका केन्ना तरी तुमी आर्गां ओंपतात? ताणें जी कृपा आमचेर केल्या, जे उपकार आमचेर केल्या, त्या उपकारां पासत आमी ताका कितें दितात? हो प्रस्न आयज जण एकल्यान आपणाकूच विचारूंक जाय. दोनया जेजून कृपा आनी उपकार आमचेर भरपूर केल्ले आसा आनी त्याच पासत आमी ताजे उपकार आठोवंक जाय. ह्या संवसारांत ताणें आजुनूय आमकां जिवंत दवरलेले आसात. त्याच पासत आमी ताजे उपकार आठोवंक जाय. तर इश्टानो, आतां आमी मुखार पळोवया. गालिस्कारांक चीट 1 आनी 6 ओळ. क्रिस्ताचे कृपे उद्देशी तुमकां आपयल्यात, ताजेर तुमी इतली बेगीन परतल्यांत आनी दुसरे बरे खोबरे फाटल्यान गेल्यांत म्हूण म्हाका अजाप दिसता. मोगा इश्टानो, शुभ वर्तमानाची 2 आंगां आसात आनी 2 तरेन ताजो उपेग करूं येता. शुभ वर्तमानाचें सत आनी दुसरें क्रिस्ताचें मरण, ताका पुरोप आनी मरणांतल्यान ताणें 3ऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावप हेंच शुभ वर्तमान जावन आसा. कोरिंथकारांक बरयल्ली पयली चीट 15 3 आनी 4 ओळ आतां आमी पळोवया. तातूंत अशें बरयल्लें आसा, हांवें मानून घेतलें तशेंच हांवें तुमकां तें पयले सुवातेर शिकयलें. म्हणजे पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो, ताका निखिपिलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. मोगाळ बाबणानो, ही खबर पावलूक दिल्ली आसली. ही खबर ताणें खूद तयार करूंक ना. हेंच एक व्हड सोद आयज आमकां पळोवंक मेळटा. तें केदींच बदलूंक शकना आनी कोण तें बदलूंकूय शकना. जो पर्यंत तुमी सोद सांगना तो पर्यंत शुभ वर्तमान गाजोवंक जावचें ना. वावरता वरवींच आमी जें कितें सोद आसा ताजेर पातयेवन रावंक शकता आनी
शुभ वर्तमान हें जोण एकल्यान मानून घेवंक जाय. पावलून ही जी गालेस्करांक चीट बरयली त्या चिटीन हेंच सोत सांगलेलें आसा. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत एकूच सोत आसा, तें म्हणजे सुमार 500 लोकांनी दोनी जेजूक पळयल्लो आसलो. आनी शुभ वर्तमानाचें काम त्या वेळार इतलें नेटान जावंक लागलें की कोणूच शुभ वर्तमान नाकारूंक शकनासलो. जुदेवांनी सुद्दां सोत नाकारूंक ना. पूण तांचें मत कशें आसलें तेंय आमकां पळोवंक जाय, कारण ते चतूर आनी धूर्त जावन आसले. ते जेन्ना सोबानी आयले तेन्ना ताणें बावार्थ्यां मदें अशें उलोवन दाखयलें आसूं येत. तांणी गालेस्करांच्या लोकांक विचारलें, भाव पावलू तुमचें आयकतलो आसलो? ह्या तांच्या प्रस्नाचेर गालेस्करांच्या लोकांनी जबाब दिलो आसूं येत, हय, तो आयलो आनी ताणें आमकां शुभ वर्तमान सांगलें आनी आमी तें मानून घेतलें. आतां जे थारण जाल्ले लोक आसात तांचें आमी ह्या सुवातेर पळयतले ते कितें करूंक शकतात आनी ते कितें करतात तें. क्रिस्ता वरवीं जांचें थारण जाल्लें आसात ते खूब बागी जावन आसात. देव आयज तांच्या मदें आसा. तर मोगाळ भावणानो, ह्या सुवातेर एक उतर आमकां पळोवंक मेळटा. अशें तर हो एक प्रश्न आसा. म्हणजे जेन्ना जुदेवांनी तांकां प्रश्न केलो आनी तांचो जबाब तांणी जुदेवांक दिलो तेन्नाच हो प्रश्न ह्या सुवातेचेर उत्पन्न जालो. हें एकदम बरें जालें. ज्या वेळार प्रश्न येता त्या वेळार ताचो जबाब आमकां त्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. पावलून सगळें तुमकां सारकें सांगलें, पूण तुमकां खबर आसा ताणें तुमकां सगळें सांगूंक नाये? आतां हो दुसरो प्रश्न, म्हणजे सैतानाचें काम कशें चलता तें पळया. ताणें तुमकां मोजेसाची सुमर्थ सांगूंक ना. मोजेसाची सुमर्थ तर सांबाळूंकूच जाय. हें तुमकां ताणें सांगलां? ना. जी म्हत्वाची गजाल आसा तीच ताणें तुमकां सांगूंक ना. ही गजाल तुमकां ताणें सांगूंक जाय आसली. तुमी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरूंक जाय, पूण तुमी सुमर्थ सांबाळिनासतना क्रिस्ताचेर विस्वास दवरूंक शकना. खरेंच मोगाळ भावणानो, जुदेव लोक हे सोबेक कशें नाडटाले तेंच आमकां पळोवंक मेळटा. सुमर्थी वरवीं कोणाचें तारण जायना आनी आयज आमकां सुमर्थ सांबाळची गरज ना. मोगा इश्टानो, असलें उलोवणें तुमी जायते फावटी आयकलां आसूं येत. आयज जायते जाण सोबानी भितर सरतात आपणाची शिकवण घेवन, देवाची शिकवण घेवन न्हय. आनी जेन्ना मनशाची शिकवण सोबेंत भितर सरता तेन्नाच ती सोबा खाला पडटा. ती सोबा केदींच वाडूंक शकना. देवाचे सुचोवणेन सोबा चलोवंक जाय. देवाच्या आदारान ती सोबा चलोवंक जाय. हे जुदेव लोक शुभ वर्तमानांत आपणाचें कितें तरी घालताले. तांचें म्हणणें इतलेंच जावन आसलें की शुभ वर्तमाना पासत सुमर्थ गरजेची जावन आसा आनी सुमर्थ सांबाळल्या बगर कोणाचेंच थारण म्हणजे कोणाची सुटका जावंक शकना. मोगाळ भावणानो, आयज जायते फोटकिरे क्रिस्त उत्पन्न जाल्ले आसात. ते शुभ वर्तमान नाकारतात, पूण सुमर्थ पाळूंक ते शिकयतात. खरें पळयल्यार सुमर्थ पाळची गरजूच ना. सुमर्थी वरवीं कोणाचेंच थारण जावंक शकना. मुखार जें कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी पळोवया. मोगाळ भावणानो, पवित्र पुस्तक जें कितें आमकां सांगता ताचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. जेन्ना पावलू बोनखणीत आसलो तेन्ना तो त्या बोनखणीच्या अधिकाऱ्याक म्हणूंक लागलो,
दोनया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवर. तूं आनी तुज्या घोराण्याक थारोन फावो जातलें. पेद्रू जेन्ना न्यायसोबे मुखार उबो रावलो तेन्ना ताणें म्हटलें, थारोन दुसऱ्या कोणाकडल्यानूच जावंक शकना. मनशाचें थारोन जावच्याक मोळबा खाला दुसरें नांव ना. खुद जेजून आपणाच्या सिसांक सांगलें की कुरपे वरवीं थारोन फावो जाता. लोकांक थारोन फावो जावचें पसत दोनया जेजून जें कितें पयलींच केल्लें आसा ताचेर ताणें विस्वास दवरूंक जाय. दुसरें कांयच करपाची गरज ना. मोगाळ भावंडांनो, शुभ वर्तमानाच्या बऱ्या खबरेचेर विस्वास दवरप म्हणजेच थारोन जावन आसा. पावलो गालेसकारांक हेंच सांगता की तुमी शुभ वर्तमान मानून घेतलें, क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलो आनी इतल्या बेगीन तुमी दुसऱ्या गजाली कडेन गेल्यात जी क्रिस्ता वरवीं न्हय अशा. गालेसकारांक चीट 1 आनी 7 वळ. दुसरी बरी खबर आसा म्हूण न्हय, बगर तुमचे मोदें दोस करतात आनी क्रिस्ताचे बरे खबरेचो घुसपागोंदळ करूंक सोदतात तसले थोडे जाण आसात. असले लोक त्या वेळार आसले अशें न्हय, तर आयज सुद्दां असले लोक आमचे मदें आसात. ते फकत सोबांनी घुसपागोंदळ करतात. गालेसकारांक चीट 1 आनी 8 वळीन कितें बरयलां तें आमी आतां वाचुया. पूण आमी जावं वो स्वर्गा सावन देंवलोलो दूत जावं, आमी तुमकां परगट केला तें बरे खबरे भायर कोण दुसरी खबर परगट करीत तो भायरो जावं. पावलून ही उतरां बरीच कडकसाणेन बरयल्लीं आसा. पावलून हें सांगलेलें आसा की स्वर्गावेल्यान जरी देवदूत आयलो तरी ताजी शिकवण तुमी घेवची न्हय. इतलेंच न्हय, तर पवित्र पुस्तकान जें कितें आसा ताच्या भायर तुमकां कोणेनूच कितें शिकयलें तर तें तुमी मानून घेवचें न्हय. म्हणजेच जें कितें पवित्र पुस्तकान आसा तेंच आमी करूंक जाय. मोगाळ भावंडांनो, आमी भावार्थान चलोंक जाय. आमची बुन्याद भावार्थाचेर आसूंक जाय. आमचें जिवीत पवित्र पुस्तकाचेर आटापलेलें आसूंक जाय. जर आमी चूक करीत रावत जाल्यार आमी केदींच बरें काम करूंक पावचे ना. आमी चुकीचेच मनीस जावंक पावतले. आयज संवसारांत ज्यो चुकी आसात हें कित्याक? कारण आजुनूय तांकां देवाची वळख ना. देखून देवाची वळख ना त्याच पसत आयज संवसाराचे लोक आपणाक जाय तशें करतात, आपणाचे येवजणेन चलतात. मोगाळ भावंडांनो, केन्ना पासून हें चलतलें? कित्याक चलतलें? आनी कोणा पासत चलतलें? आयज तुमी जे संवसारांत आसात ते देवाचे खुशे प्रमाणे आसात काय देवाच्या भायर तुमी आसात? जोआची दुसरी चीड 10 आनी 11 वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. वेगळी कसली शिकवण घेवन तुमच्या मोदें कोणी येत जाल्यार तांकां तुमचेशी घेवं नाकात आनी नोमान लेगून करूं नाकात. तुमी असल्याक नोमान करशात जाल्यार ताज्या नोश्त्या कर्तुबांनी तुमी ताजे बागेली जातात. मोगाळ भावंडांनो, आयज जायते जाण पवित्र पुस्तकाच्या भायल्यो गजाली घेवन तुमचे कडेन येतले आनी तुमकां ते फटयतले. तर जोण एकल्यान पवित्र पुस्तकाचें शिकप करूंक जाय. हें आयज चड गरजेचें जावन आसा. मोगा इश्टानो, सैतान देखून देवदूताचें रुपटें घेवन तुमचे कडेन येत. कारण तो तर पयलींसान फटकिरो जावन आसा. तो फटीचो बाप जावन आसा. कोरींतकारांक बरयल्ली दुसरी चीट 11
14वी आणि 15वी ओळ तुम्ही वाचात. तशेंच रोमकारांक चीट 4थो आविसर आनी 5वी ओळ हातून कितें सांगलां हेंय पळयात. काम करचे सुवातेर पातकाक बागिवंत करतेल्यांचेर भावार्थ दवरता तांकां वो ताचो भावार्थ नितिवंतपण कशें लेखून येता. म्हाका जायत्या अशा लोकांची वळख आसा की ते आपणाच्या बऱ्या वागणुकी वेल्यान सोडवण जोडूंक पळयतात आनी त्या पासत ते जायतीं बरीं कामां करतात. पूण तांच्या बऱ्या वागणुके वेल्यान देवाक कांयच फायदो जावंक शकना. तांचें थारण जावचें पासत तांणी शुभ वर्तमानाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी तांणी आपणाचें थारण जोडून घेवंक जाय. कालिस्करांक चीट पयलो आविसर आनी 10वी ओळ. पावलो म्हणटा, हांव मनशाचो काय देवाचो उपकार जोडूंक पळयतां? मनशाची खुशी करूंक हांव भायर सरलां? जर हांवें मनशाची खुशी केल्ली जाल्यार हांव देवाची खुशी करूंक पावचो नासलो. मग बाबणानो, पावलोन जें कितें केलें तें दोनयाच्या वावरा पासत केलें. ताणें शुभ वर्तमान मनशाचे खुशे प्रमाणे गाजोवंक ना, तर ताणें दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आपणाचो सगळो वावर केल्लो आसलो. कारण पातकी लोकांक देवाचो मोग मेळचो, देवाची कृपा आनी काकूत तांकां फावो जावची, देवाचें देणें तांकां फावो जावचें आनी सगळ्यांक सोत समजून येवचें. खरेंच मोगाळ भावणानो, आयज जर सोत आमकां सोजमना जाल्यार आमी काळखानूत आसतल्या. तर मोगाळ भावणानो, हांव जाणा आयज जायते जाण तुमी दुकान आसतले, त्रासांत आसतले. पूण तुमची मागणी बरोवन म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. आयज तुमची चीट म्हाका तुमी बरयात आनी तुमचे मागणे म्हाका धाडून दियात. तर मोगाळ भावणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.